ह्या बिझी काळान आमी खूबश्यो गजाली विसरता, खूबश्यो म्हणजे भरपूरश्यो गजाली विसरता आनी तेंचेर लक्ष करिना. फॉर एग्जाम्पल आमी कितें करता, घोव आनी बायल दोगूय जाणां कामाक वयता आनी आमचो जो भुरगो आसा पळय, आमी तेका जी घरान कोण भायली मनीस आसा ती आमच्या गोंयची आसना, तेंच्या कडेन तेका सांबाळपाक दवरता. आतां जी बायल किंवा दादलो जी सांबाळटा ती भुरग्याक कशी सांबाळटा हेजी आमी केन्नाच जाणीव करिना. हेच जाल्लेलें आसा आमच्या पार्टीन बरोबर. आमी गोंयांतल्या लोकांक चान्स दिलो, जर आमी गोंयच्या भुरग्यांक चान्स दिलो, जर आमच्या गोंयच्या युथांक जर आमी चान्स दिलो, तर तुमकां दिसना खूबसो बदलाव जावंक शकता असो? तुमकां दिसना गोंयची जी हिताच्यो गजाली आसा, गोंयचे हे जे डिस्ट्रक्शन आसा, डिफॉरेस्ट्रेशन आसता, धार्मीक गजाली आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आयचे डेटीक चलता त्यो खंय तरी बंद जातल्यो अश्यो? हेच्या खातीर मोगाळ भावा भयणानो, म्हाजो एक कळकळीची विनंती आहा तुमकां, कळकळीची, कोणाच्याच भेका भुलनाकात. खूब जाण येतले, खुबशे प्रॉमिसीस जातले. आमी खुबश्यो गजाली ज्यो फाटल्या काळान घडलेल्यो आसा त्यो विसरल्या. खूब कितें कितें, एक आनी दोन अशें न्ही, देर आर लॉट ऑफ थिंग्स आमी विसरलेले आसात. आमी त्यो गजाली उगडास केलेल्यो ना. म्हणून आयज एक हांवें असो सब्जेक्ट घेतला जाका आमी म्हणटले गोंयकारांची पार्टी. गोंयकारांची आयज कशें जाल्लें आसा, हांगा जें कितें घडटा पळय तें अशें दिसून येता की खंयच्यान तरी तेजो कमान धरलो गेलो वयता आनी तेका एक ऑब्जेक्टिव्स आसता, खंय तरी एक मिटींग थरता, अश्यो खुबश्यो गजाली आसता. म्हणून आमी कितें चिंतलें आनी म्हाका अशें दिसलें की हांवें सगळ्यांक सांगचें की गोंयकारांची पार्टी गोंयकारां खातीर, जेतून गोंयकार आसतले, जें थरोवपाचें आसा तें गोंयकार थरयतले आनी जें थरतलें तें गोंयकारा खातीर थरतलें, अशें एक मेन असो मुद्दो. म्हणून तुमच्या मुखार लायफ आमकां खऱ्यांनीच काही गजाली समजून घेवपाची गरज आसा. काही म्हणजे भरपूरश्यो गजाली. एक आतां तुमकां हांव एग्जाम्पल दिता, पळयात तुमकां कशें दिसता तें. आयच्या बिझी काळात, हो बिझी काळ आसा न्ही, सगळेच जाण कामाक वयतात, घोव बायला दोगूय जाणां जोडटात पयशे करपाक, अँड इट इज नेसेसरी, करपाकूय जाय. तर ह्या बिझी काळान आमी खुबश्यो गजाली विसरतात, खुबश्यो म्हणजे भरपूरश्यो गजाली विसरतात आनी तेंचेर लक्ष करिना. फॉर एग्जाम्पल आमी कितें करता, घोव आनी बायल दोगूय जाणां कामाक वयता आनी आमचो जो भुरगो आसा पळय, आमी तेका जी घरान कोण भायली मनीस आसा ती आमच्या गोंयची आसना, तेंच्या कडेन तेका सांबाळपाक दवरता. आतां जी बायल किंवा दादलो जी सांबाळटा ती भुरग्याक कशी सांबाळटा हेजी आमी केन्नाच जाणीव करिना. हेच जाल्लेलें आसा आमच्या पार्टीन बरोबर. आमी कितें करता, इलेक्शनाक बसयता, आमचे कडेन टायम ना न्ही, आमी वोट घालता आनी सायडीक सरता. आमी चिंतिना जेंकां आमी इलेक्शनाक बसयला तेंकां जे सांबाळपी लोक आसा ते तेंकां कशें सांबाळटा ते. एका बोर्डिंग स्कूल सारकें म्हणटा, जे घडपाक जाय ते घडत आसता, जे चलपाक जाय ते चलत आसता, पण इन एक्चुअल कांयच जायना. दिस इज वन मोर थिंग. आतां म्हाजे सांगपाचो मुद्दो, मेन उद्देश सांगता. खऱ्यांनीच आयच्या डेटीक गोंयकारांची गरज आसा. आयज तुमी जें कितें घडटा तें पळयता. आतां पळय, फॉर एग्जाम्पल
आमी जर गोंयकारांक जर एक वाटेन हाडले तर गोंयकारांक गोंयकार सांबाळटले न्ही. फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार गोंयचे इशू आमी गोंयानूच दवरतले. आमी गोंयचे इशू खंय भायर घेवन वयचे ना. तेज्या खातीर गोंयचे लोक गोंयाकारा खातीर जाय. जे गोंयाकारां खातीर जे निर्णय घेतले ते तेंच्या फायद्याचे आसतले, जे तेंच्या हिताचे आसतले. हेजेर केन्नाच आमी विचार करिना. आमी कितें विचार करता, इलेक्शन एक थोडेशे पयशे कितें पिवपाक एका तेका, ज्यो गजाली एक्चुअली गरजेच्यो ना तेजेर आमी विचार करतात आनी सगळ्यो गजाली पाड पडून वयता. आमी एकूय गजाल अशी मनान घेयना जी आमच्या फायद्याक आसतली. तेज्या खातीर फ्रेंड्स, म्हाजो एक असो निर्णय आसा. आमचो गोंयचो एक असो लिडर जेणी आपली पार्टी घडयली, डॉक्टर जॅक शिकेर, UGDP एक तेणी पार्टी घडयली. आयज ही पार्टी आमकां खंयच दिसती पडना. आनी म्हाका अशें दिसता, एक गोंयकार, म्हाका अशें फील येता, ही जी पार्टी आमची आसा UGDP, हेच पार्टे बरोबर अजून आमची गोंयची आनी एक पार्टी आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, RG आसा, MG आसा ना आय डोंट नो, पण एक्झिस्टिंगान आसा. ह्यो पार्ट्यो आयज एकत्र येवपाची गरज आसा. आमी पळयतात आयज जे फुटबॉल गेमी जे जाता, तूं किक मार हांव किक मारता, तूं गोल मार हांव गोल मारता, हे जे डेली घडत आसता, कारण हांकां कंट्रोल दिल्लीच्यान येता. आम आदमी म्हण तूं दिल्ली, थोड्यांचो कंट्रोल वेस्ट बंगालाकूय आसता. आतां वेस्ट बेंगालची लोकां किंवा थंयसरली बायल मनीस हांगा बायलेक प्रॉब्लेम कितें जाता ती केन्नाच विचार करची ना. थंयसरले लोक ह्या लोकांचो विचार करचे ना. आयज ही परिस्थिती जी गोंयान आसा पळय ती हेज्या खातीर आसा. ते लोक हेंचो विचारूच करिना. आतां जर सगळेच जर हांगसरले लोक आशिल्ले तर गोंयाचो विचार एक ह्या पद्दतीन जावपाचो की गोंयाक जें कितें जाय, जें कितें हिताचें आसा, आयज बीच लायनीन जे प्रॉब्लेम तुमी पळयतात हे कांयच जावचें नाशिल्लें. हेज्या खातीर म्हाजें एक अशें म्हणणें आसलेलें, आमी हे खेपे गोंयची पार्टी जेका आमी आयज वयर काडपाची गरज आसा. सुकल्या, पाणी दिना कोण, आमच्याच हातीन आसा हें. आमी कितें करतात, सेटिंगां करूंक भोंवतात. हे पार्टी कडेन ते पार्टी कडेन, जे एक्चुअल आसा ते आमी पळयनात. दुसरी पार्टी जे गोंयचे भुरगे आसा, RGP गे, रिजनल रेव्होल्युशनरी गोवन्स, हेंचे भुरगे आसा, हेंकां फुडें काडपाक जाय आमी. गोवा फॉरवर्ड आसा तो बॉब मारीत आसा पळय एकटोच, वन मॅन आर्मी म्हणटा तो एकटोच बॉब मारीत आसता. तेकाय खंय ना खंय फुडें काडपाक जाय. आयज हे जर सगळे एक जाले तर गोंयचो निर्णय गोंयकार घेतलो, हें तुमी केन्ना विसरूंक जायना. आनी जर सेट जालें सगळें तर आसलें तशें जे घडटा तेच घडत रावतलें. आमी इलेक्शनाक वोट मारून एके पार्टी थ्रू मनशांक हाडटले आनी ते मागीर वोट निवडून येयल्या उपरांत खंय तरी दुसरे कडेन वयतले. दिस इज लायक ट्रेडिशन, ही परंपरा कशी, हें चलत रावतलें. जर आमी गोंयांतल्या लोकांक चान्स दिलो, जर आमी गोंयच्या भुरग्यांक चान्स दिलो, जर आमच्या गोंयच्या युथांक जर आमी चान्स दिलो तर तुमकां दिसना खुबसो बदलाव जावंक शकता असो. तुमकां दिसना गोंयची जी हिताच्यो गजाली आसा, गोंयचे हे जे डिस्ट्रक्शन आसा, डिफॉरेस्ट्रेशन आसता, धार्मीक गजाली आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आयचे डेटीक चलता त्यो खंय तरी बंद जातल्यो अश्यो. हेज्या खातीर मोगाळ भावा भयणानो, म्हाजो एक कळकळीची विनंती आहा तुमकां, कळकळीची, कोणाच्याच भेका भुलनाकात. खूब जाण येतले, खुबशे प्रॉमिसीस जातले, ते सद्दां आसचे ना. इलेक्शन सोंपले काय तांचे प्रॉमिसीस सोंपतले मागीर. जर आमी गोंयची पार्टी हेंचो जर आमी आयज सपोर्ट घेतलो आनी हेंकां जर मनापासून सपोर्ट दिलो तर आयज हें जे गोंय ज्या परिस्थितीत आसा त्या परिस्थितींतल्यान भायर सरतलें. आयज आमच्या भुरग्यांक जे प्रॉब्लेम जाता,
आयज आमच्या लोकांक जे प्रॉब्लेम जाता ते खंय तरी सारखे रावतले. आज पळयात तुमी शेक म्हणनाका, बाकीचे बीच सायड बिझनस म्हणनाका, दाखय म्हाका एक गोंयकार आसा थंय, एक गोंयकार आसा. कोण आसा? कोण करता धंदे? कोण करता सगळो बिझनस? रेव्हेन्यू वयता कोणा कडेन? गोंयकार कितें करता? गोंयकार करता कितें? हें जें कितें अनैतीक, जाका आमी इलिगल म्हणटा, हें जर थांबोवन जर गोंयचो खऱ्यांनीच जर उद्धार करपाचो आसा न्ही, तर तो तुमी आनी आमी मेळून करूंक शकता. खंयचोच पॉलिटिशियन करूंक शकना. तुमी कितें करता? वोट मारतात आनी मागीर येवन कोणाक ना कोणाक येवन ब्लेम करीत रावतात. वोट जेणी मारला पळय तेजी पयली चुकी. हेज्या खातीर आयज आमी सगळे एक जावपाची गरज आसा. आमकां वेस्ट बेंगॉल नाका, आमकां दिल्लीचो फकीर आदमी नाका, आमकां दिल्लीचे वादे हे बी नाका. आमकां कोण नाका, आमकां कोण नाका. आयज आमी सगळ्यांनी म्हणपाची गरज आसा, आमकां गोंयकार जाय, आमकां आमचो गोंयकार जाय. आमचो गोंयकार गोंयान रावन गोंयकारपण दाखोवंक शकता असलो गोंयकार जाय. जो गोंयकार गोंयच्या भुरग्यांचे फ्युचर म्हणजे भवितव्य घडोवंक शकता असलो गोंयकार जाय. आनी हो तो गोंयकार केन्ना करूंक शकतलो? जेन्ना गोंयचे भविष्य, गोंयचे भवितव्य गोंयच्या हातीन आसतलें. रिमोट कंट्रोल खंय दिल्ली किंवा वेस्ट बेंगॉल हाचो ना. हें तेन्ना घडोवंक शकतलें. हेज्या खातीर शाणे आमी जावपाक जाय, आमी जावपाक जाय. आयज खूब लोक सेटिंगां करूंक भोंवतात, सगळे दिश्टी पडटा, पण ही सेटिंगां फाल्यां आमकां त्रासांनी घालपाची आसा हें तुमी केन्नाच विसरनाका. हांव परतूय उलयतलो, दिल्ली कॅनॉट डिसायड आवर फ्युचर. आनी दिल्लीन केन्नाच आमचें फ्युचर घडोवलेलें ना, हेच्या उपरांत केन्ना घडोवचेंय ना. घडयलें तर ते गोंयकार घडयतले. पूण आयज म्हाजो उलो आसा तुमकां, आनी हांव सदांच ह्या उपरांत उलो मारीत रावतलो. गोंयकाराक जर वाचोवपाचो आसा तर गोंयकारांकूच आमकां निवडून हाडचें पडटलें गोंया सांबाळपा खातीर. गोंयकारांक निवडून हाडून जर आमी दिल्लीवाल्यांक जर सांगलें सांबाळ, हें जावचें ना. दिल्ली तूं खंयच्यो पार्टी घे, सगळे कनेक्शन दिल्ली आसा, सगळे कनेक्शन दिल्ली आसा. UGDP आमचे डॉक्टर जॅक शिकेराची पार्टी ही आयज वाडोवपाची गरज आसा. भुरगे कितकेशे आसा आमच्या कडेन. आमकां कित्याक जाय आमची कमान दिल्ली? आमी करूंक शकना? आमी करूंक शकना? वी आर नॉट दॅट कॅपेबल. अरे आमी कोणाचेंय भविष्य घडोवंक शकता हें आमी विसरलेले आसा. हेच विसरलेली जी तुमची जाणीव आसा ती तुमकां हांव करून दिता. वी कॅन डू एनीथिंग. इट इज पॉसिबल. बारीकशी नजर मारात तुमी, बारीकशी नजर मारात. सगळ्या कडेन तेंच्यो रिजनल पार्टीज आसा आनी ते काय बऱ्यो आपल्यो स्टेटी सांबाळटा चडशा जाग्यांचेर. ते जर सांबाळूंक शकता तर आमी कित्याक ना? आयज हो प्रश्न येता. ते जर सांबाळूंक शकता तर आमी कित्याक ना? हेच्या खातीर आयच्यान सगळ्यांनी प्रण घेवपाक जाय. सपोर्ट कोणाकूय करा, पण रिजनल पार्टीत ही एकूच पार्टी अशी मनान करा जे तुमची कामां करतले. आयज आमी पळयतात खुबशे प्रॉब्लेम्स दाखयले आमकां लोकांनी. हे आमचे आरजीचे भुरगे करताले. तेंच्यांनी जितके प्रॉब्लेम्स दाखयलेले पळय ते आयज पासून म्हाका दिसता हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून, थोडे लोक आहा तेंच्यांनी दाखोवंक ना. पण शेवटी क्रिटिसिजम तुमकां गोंयकारांक पोसोवपाचेंच ना. तुमकां कितें करपाचें आसा? एक दिल्लीचो काडून दुसऱ्या दिल्लीक दिवपाचें आसा. शेवटी तेजो बापूय तोच जातलो. हेच्या खातीर म्हाजी मागणी आसा, आमी आमचे भुरग्यांची जी उजो जो निवला पळय तेका आयज परत जोडोवपाची गरज आसा. आमच्या नाल्लांत जी ताकद आसा पळय, जो नाल कडयेन पडत जाल्यार कडी फर्स्ट क्लास जाता, दाळीन पडत जाल्यार दाळ फर्स्ट क्लास जाता, आनी जर बाकीच्या खंयच्या हितून पडत जाल्यार ते फर्स्ट क्लास जाता. हें आमी विसरपाक जायना. जेन्ना UGDPची पानां फुलतली पळय तेन्ना फुलां येतलीं, तेन्ना फळां येतलीं, तेन्ना आमकां खावपाक मेळटलीं. आयज जे निसाणटान जाता पळय तें जावचें ना. हेच्या खातीर ही पानां फुलोवया.
हे नाल आसा पळय हेंका फुलोवया, आयज उजो करया उजेड येवपा खातीर. म्हाजो उलोवणी आसा, हात जोडून मागणी आसा तुमच्या कडेन, चड टायम घेयना. आयज आमी एक अशें डिसिजन घेवया, गोंयचो सगळे म्हत्वाचे जे निर्णय आसा, म्हत्वाचे जे आहा, हे सगळे गोंयकारांच्या हातीन करया. म्हाजे जर तुमकां बरोबर दिसता तर सपोर्ट करात. तुमच्या फॅमिली फ्रेंडा बरोबर पर्यंत हो व्हिडिओ पावयात आणि एक असो निश्चय करात की ना, हे खेपे आमी फक्त गोंयकारांकूच हाडटले. तेन्ना सगळे पंच गोंयचे आसतले, तेन्ना सगळे सरपंच गोंयचे आसतले, सगळे कॉर्पोरेटर गोंयचे आसतले. आमी कितें करतात, तांकां चान्स दितात आनी मागीर बॉब मारतात. आयज हांव सांगता, आमी चान्सूच दिवया नाका. एंड येस, इट इज पॉसिबल. फक्त आमी एक विचार करपाची गरज आसा. आयज हांव बोडगेश्वराक उलो मारता, खापरेश्वराक उलो मारता, दुधसागरवाल्याक उलो मारता, आनी हांव मागता जे आमचे गोंयकार आसा ते फाल्यां मागीर आरजीचे भुरगे आसूनी, गोवा फॉरवर्डाचे भुरगे आसूनी, UGDP जे बी भुरगे येतले ते आसूनी, ह्या भुरग्यांचे फ्युचर देवा बरें कर. ह्या भुरग्यांक इतकी ताकद दी, ते गोंयाक सोन्याचे आनी सुवाना करूंक शकता अशें. त्या भुरग्यांकडे इतकी नॉलेज दी, तांकां इतकी समज दी, ते सगळे गोंयकारांचे प्रॉब्लेम आपले समजून सोडूंक शकता अशें. आनी हें जर आमी केलें तर हांव तुमकां सांगता, 2027 उपरांत 28 पर्यंत रस्त्यार येवन हो प्रॉब्लेम जाता आनी तो प्रॉब्लेम जाता असो उलोवपी एकूय मनीस आमकां दिसचो ना. आनी हें सगळें आमीच करूंक शकता. रायट काय रॉंग? तुम्हीच सांगा. हे आमीच करूंक शकता न्ही? करया न्ही आमी हें? आमच्या भुरग्यांक हाडया न्ही फुडें. आमकां यंग ब्लड जाय, आमकां हे म्हातारे नाका. आमकां एक्सपिरियन्स जेंकां आसा कशें कितें करपाचें हें नाका. आमी त्या भुरग्यांक हाडया जे गोंयकारां खातीर आपले रगत व्हांवयतले, आपलो घाम व्हांवयतले, आनी खंय ना खंय इतक्यो बदलाव हाडटले की फाल्यां जे धंदे आसा हे गोंयकाराच्या हातीन आसतले. हे घडोवंक शकता एंड इट इज पॉसिबल. आमी घडोवपाक जाय. आमी कितें करतात, सेटिंगां करूंक भोंवतात हेवटेन तेवटेन. तेतून कोणाचो फायदो जाता? तुमी म्हाका दाखयात एकट्या गोंयकाराचो फायदो जाता जाल्यार. सगळे इलेक्शन येयले काय आपणाक जाय ते उलयतात. तूं मे हांव कुत्रो, तूं सुणो आनी हें तें सगळें चालूच आसता. आमी बाकीच्या लोकांचो विचारूच करिना. तर आयज त्या लोकांचो विचार करपाक जाय जे लोक आमच्या गोंयान आसा, जे लोकांक बाबड्यांक अजून कसलेच त्यांची कामां जायना, जे लोक बाबडे आशेन रावलेले आसा. हांव दाखयता खुबशे लोक आसा आशेन जेंची अजून कसलीच कामां जायना. प्रयत्न आमचे चालू आसा पूण जायना. हे प्रयत्नांक यश येतले जेन्ना आमी गोंयकाराक हाडून बसयतले आनी तो ते फायलीर सायर मारतलो जेतून गोंयकार आसतले. पळयात, विचार करात. जर बरें दिसलें तर आमी सगळे जाण मेळून आमच्या गोंयचे रिजनल पार्टींक सपोर्ट करया. आनी खऱ्यांनीच सांगता हांव, जर रिजनल पार्ट्यो येयल्यो तर गोंयचे भवितव्य, गोंयचे फ्युचर, गोंयचे जें आसा तें बदलतलें. डेव्हलपमेंट तेन्नाय जातलो. अशें केन्नाच विचार करनाकात की डेव्हलपमेंट थांबतलो किंवा आनीक कितें बंद जातलें. नथींग लायक दॅट. सगळें जातलें. ते सेंटरांतल्यान येता. ते कशें करून घेवपाक जाय ते आमी बरे भशेन जाणा. सो ह्या फुडें गोंयकारां खातीर फक्त गोंयकार. आमचो गोंयकार गोंया चलयतलो आनी तें गोंयकारां खातीर चलयतलो. हें जर तुमकां जाय तर आमी आयच्यान गोंयकारांक सपोर्ट करपाक चालू करया. देव बरें करूं.